प्रेज गॉड हालेलुया. आयचे सर्विसेक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमी जेजूक आर्गां दिवया आनी दिनवासुया. मोगला जेजू आयच्या दिसाक तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता दोनी आयच्या दिसा पासत आयचो दीस तुवें आमकां बरो दिलो देखून जेजू. जायते म्हजे भाव भयणांक जेजू आयचो दीस पळोवंक मेळोंक ना जेजू पूण तुवें हो आयचो दीस आमकां दिलाय म्हणून हांव तुका थँक्यू म्हणटा. आर्गां दिता आनी दिनवासता दुनिया आनी सगळे सर्विसेक वांटो घेता ते म्हजे भाव भयणांक जेजू तांची जीप तूं ब्लेस कर जेजू. तांची उतरां ती उलयता ती मागणें करता तें जेजू तुजी उतरां जावन दी जेजू. तांच्या काळजान तूं तूं उतरां घाल म्हणून मागता दुनिया. आनी सर्वीस पळयतात तांकां जेजू आशिर्वादान भर जेजू. तांची काळजां तूं उक्ती कर म्हज्या दुनिया आनी तांकां जेजू बरी भलायकी तूं दी जेजू. विस्मितांनी तांकां भर जेजू. टेस्टिमनी जावन दी दुनिया. हालेलुया जेजू. तांच्या घरा बसून सवस्कायेन आनी शांतीन भर जेजू आनी तांकां बरी भलायकी तूं दी म्हूण मागता दुनिया. बाप्पा हें मागणें करता जेजू तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देवा वारगान येता वेळार तुज्या नांवान बापा हें हांव तुजे मुखार इमाबळी उबारता. आमगे सोबेचे मेंबराचे ही मेंबरां बापा तुजे सोबेंक एकठांय जाताय दुनिया. तुजे उदीक आनी उदीक गोल समजणी हे सोबेच्या लोकांक दी दुनिया. कित्याक तूं वखतो देव तूं सोजमून दिता आनी तूं मोग कोता तो कोण करचो न्हू दुनिया. हें हांव तुजे मुखार घालता बापा. आगे एक सोबेचे मेंबराक आनी फॅमिलीक दुनिया दिसान दीस तुज्या पवित्रांतल्यान जाणवायन भर एक बरो आमी नमुनो जावंक तुजे सोबेक हे बरें एग्जाम्पल जाच्याक दुनिया. तुवें आमकां मांडून गेलें तशें आमी दुसऱ्याक मांडून घेवंक दुनिया. तुवें आमचो मोग केला तेजे भाशेन आमी एकामेकाचो मोग करूं आनी हार्दिकायेन तुजे मुखार आमकां सोदूं भाव भयणां मदें तुजे आत्म्यान तुजे आत्म्यान बापा हें हांव मागणें करता तुजे एकल्याच पुता सुमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. बापा तुका आर्गां दिता मोहिमान दिता आयच्या दिसा पासत बापा हो दीस तुवें आमकां बरो फावो केल्ल्या खातीर बापा. बापा ही सभा पळयतल्या सगल्या भाव भयणांक बापा तुज्या हातान घालता बापा. हे हिंगा आहलोल्यांक आनी भायर आहलोल्या सगल्या भाव भयणांक ही सभा आमची पळयताय तांकां उपूट बेसांनी तूं बरें म्हूण मागता बापा. बापा तूं तांकां देणी फावो कर बापा. तुज्या शक्तीन तांकां भर बापा. तांकां तुजो बायबल रीड करूंक दाखय बापा. तुजो पवित्र आत्मो तांचे बगलीक धाड बापा. तांच्या काळजान इरिगय बापा तो बायबल रीड करूंक आनी तेणी समजून घेवंक तूं एकलोच दोनी आनी सुमी म्हणून. ही सगळीं आमची भाव भयणां भायल्या तेर्रांनी आसताय तशेंच तारोटी भाव आहाय बापा. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. तूं तुजो पवित्र आत्मो धाडून बापा तांकां सगल्यांक सुटकावणी कर बापा. ह्या दुयेंसांतली हे पिड्यांतली निगूत कर बापा म्हूण हांव तुजे लागीं मागता बापा. बापा तांकां खुशाल दवर बापा. जिव देव म्हणून दाखोवन दी बापा. बापा तूं सुमी आनी दोनी तुवें आमकां रुचल्यान आनी पोसल्यान बापा. तुवें आमकां सगळें दिलां बापा. कांयच उणें करूंक ना बापा. बापा तूं तांकां हात लाय बापा तुजो आनी दाखय बापा की तूं सर पदवेदार म्हणून बापा. बापा तूं तांकां जाणवायेन भर. तुजे शक्तीन तांकां भर. तुज्या ब्लेसिंगान तांकां भर. जें तांकां कितें उणें आहा पळय तें तूं तांकां दी बापा. तूं तेंचो दोनी आनी सुमी आनी तांच्या घराबाचेर बापा तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. कोण घरान दुयेंत आहाय पळय तांकां बापा तुजो हात लावन तांकां बरी कर बापा. तांकां बरी कर बापा. आनी हें मागणें हांव कोत्ता बापा तुज्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच नांवान. आमेन. हालेलुया. मंगळा बापा हें कोरोना व्हायरस येयला ताका लागून ह्या दुयेंसाक जे कोण भियोन आसा तांकां तुजी घोटाय दी बापा. तुजी घोटाय दी बापा. आनी जे कोण ह्या दुयेंसान आसात तांकां तूं पेकोणी दी बापा. तुज्या रोगतान तांकां पेकय बापा. ह्या मागता जेजूच्या नांवान. आमेन. आयच्या दिसाक बापाक आर्गां दिवया.
Aja Bapa Karga Divya, Aja Bapa Karga Divya, Solia Tacha Usuara. Aja Bapa Karga Divya, Aja Bapa Karga Divya, Aja Bapa Karga Divya, Solia Tacha Usuara. Here we go, Sol, Tacha Usuara, Sol, Tacha Usuara, Sol, Tacha Usuara, Solia Tacha Usuara, Solia, Sol, Tacha Usuara, Sol, Tacha Usuara, Sol, Tacha Usuara, Solia Tacha Usuara. Acha Disak Jesus Wakanuya, Acha Disak Jesus Wakanuya, Acha Disak Jesus Wakanuya, Natia Tacha Usuara. Acha Disak Jesus Wakanuya, Acha Disak Jesus Wakanuya, Acha Disak Jesus Wakanuya, Natia Tacha Usuara, Natia, Tacha Usuara, Tacha Usuara. Come on, let's all dance together. Tacha Usuara, Natia Tacha Usuara. Come on, dance together. Tacha Usuara. That's right. Tacha Usuara. Tacha Usuara. Oh yeah. Tacha Usuara. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. That's right. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Tacha Usuara. Hasya. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Acha Disak Otmiak Dinwasnya. Hasya. Hasya Tacha. Here we go. Has Tacha Usuara. Ha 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 ha. Come on, let's all be joyful in the Lord. Has Tacha Usuara. Hasya Tacha Usuara. Come on, let's laugh all together. Has Tacha Usuara. Tell your neighbor. Has Tacha Usuara. Ha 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 ha. Has Tacha Usuara. Sol, Tacha Usuara. That's right. Sol, Tacha Usuara. Sol, Tacha Usuara. Oh yeah. Solia Tacha Usuara. Natsiami. Nats, Tacha Usuara. Nats, Tacha Usuara. Nats, Tacha Usuara. Nasia Tacha Usuara. Hasya. Has Tacha. Ha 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 ha. Has Tacha Usuara. Has Tacha Usuara. Oh yeah. Hasya Tacha Usuara. Hasya Tacha Usuara. Hasya Tacha Usuara. Hallelujah. Fokot tuka Jesu. Amoche hat ubarun wakanta. Tukats mocha Jesu. Dimer podon tuka hau din wasta. Sorgani samsar rutsnara. Jesu tuts mocha taruka. Yes, Lord, you're my refuge, my strength, and my fortress. Thank you. We give you glory in this place and honor, Lord, to you
Jesus. Let us lift up our voices in worshiping the Lord at this moment. Yes, thank you, Master. We are prophetic, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord, we are prophetic, Master. Thank you, Lord. The Holy Spirit moves, Lord. Moves over here in this place. Thank you, Jesus. You are worthy, Lord, of all praise, all glory and all honor. Tu somos kitlo sodrit me warto somdira unko tuji doya moja dewa Puta Sonsaracha Moga Zokonta Chirwiswas Doorta Sasna Jieta Bapa tu zomo Kidlo So brit me warta Sombira wonko Tuji doya Moja dewa. Yes, we worship you in spirit and in truth, Lord. Open the Lord Tuja Puta Sonsaracha Moga Zokonta Chirwiswas Doorta Sasna Jieta Jesus tu és Moje Bakabok sun Ni tokele Promanik pon Tuche Makadile Kalzantaun Asheta Namaskar korun Tu kasdonia Moima tu kadiu Moja dewa Audieta Foca tu ka Jesus Atu bawa kanta Tu kas moja Jesus Dimedin wasta
संसारोस नारा 예수 모자 다로가 संसारोस 나라 예수 모자 다로가. Yes, we give you glory, Lord. We give you honor and praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, thank you, Lord. इस्रायलाची पासवर्ड मागूया. बापा, इस्रायलाचो गांव तुज्या हातान घालता. बापा, ह्या गांवांत तूं येयलो आमचे पासवर्ड, पूण तेणी तुका मांडून घेवूं ना. बापा, तांकां मोन दी तुजे मुखार येवपाक आनी तुका मांडून घेवपाक. ते तूं बेगीनूच येवचो आसाय बापा. बापा, हे मागणें कोत्ता एकल्या सुने जेजू क्रिस्ताचे नांवान. आमेन. Heavenly Father, I lift up to you the Goa Police Department into your hands. I pray that you bless all the police from the lowest post to the highest post. Lord, keep them and their families in good health. Provide them with every need and let there be no lack. Guide them and lead them with your Holy Spirit. Open their spiritual eyes and ears to hear the gospel and accept Jesus as the Lord and Savior. May the Goa Police Department become worship department. In Jesus' name, I pray. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Brother, and bare केला preach केला मागसले हांव मागते म्हाका बी मातशें येयलेशी गोटाय येयलेशी. आता म्हगे टॉपिक आहा तो फॉरगिवनेस. म्हळ्यार जें हांवें केन्ना केलो ना तें हांव प्रीच करता. म्हळ्यार म्हाका आतां हेज्या फुडें करपा जाय. तेका लागून टॉपिक तोच केला की म्हाक लागत तोच. म्हाक पयर ब्रदर साव्यान पासून सांगलेलें तेन्ना म्हाक चड राग येता. तेका लागून तेणें म्हाका सांगलेलें एशी कर म्हणून. तेका लागून हांवें हो टॉपिक तुमकां बी सांगया बरो. हय आतां मनीस राग येता मनशा पूण आमकां देव बक्षिता. कितें केलें आमकां देव बक्षिता. आतां मनीस वीक आसता चड आनी कोणान तें कितें तो म्हळें जाल्यार तेका रोखड्या राग येता आनी तेका रिवेंज घेवपा जाय. कोणाचें आतां कितें केल्यार आपूण तेजें डबल करतलो तेजें कित्याक आमगे संवसाराचो मतलबी असो. त्या कोण हेणें कांय एश केल्यार आमी बी तेशें करपा जाय. तेश करून पूण आमी आमगे लायफान जायत मिस्टेक कोताय. पूण आमगे देव आहा तो ते भाशेन न्हू. तो आमकां कितल्यो मिस्टेक केल्यार 100 पाट बक्षिता. आनी आमी एक पाट बक्षूं कितलीं वर्स काडय. सारकें न्हू. आतां तुमकां हांव 2 क्वेश्चन विचारता. हातूंच काडया. कितू जाणांनी दुसऱ्यांक सॉरी म्हणा. हांवें काडा तुमकां सॉरी म्हणा. सॉरी म्हणा. बरें तुमी तुमकां मार. आतां दुसरो क्वेश्चन. कितू जाणांनी दुसऱ्यांक बक्षिलां तेणी तुमकां सॉरी पासून म्हळ्यार तुमी कितू जाणां बक्षिलां फॉरगिव केलां तेणी तुमकां सॉरी पासून म्हूण तुम कितू जाणां बक्षिलां सोगलीं का जाणाय न्हू. फॉरगिवनेस म्हळ्यार 11 लेटर्स वर्ड. Forgiveness is a 11 letter word.
म्हळ्यार आमगे देव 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 म्हणटा इट इज अ 4 letter word LOVE. म्हणजे देव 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 म्हणटा forgiveness 11 letter न्हू म्हळ्यार 4 letter. ओके. आम आतां कोणाक म्हगे भाशेन अशें आम आतां कोणाकू बोक्षिनाय न्हू जाल्यार आमगे काळीज आमी हेवेश कोताय आनी आतां कोणाकू बोक्षिल्लें जाल्यार तूं भितरल्यासून आपूण क्लीन जाता. आनी म्हगे भाशेन अशें आतां तूं कोणाकू तुगे तोगल्या कोणाचो राग आहा तूं तेका एश कोन्न हेंच कोता तेका आमकां स्वता तेगलो उगडास कोताय. न्हिदोत आसतना बी तेगलो उगडास जाता, सकाळीं बी तेगलो उगडास जाता, रातीक सगळें जाता. म्हळ्यार आम तेका प्रेज कोताय कित्याक आम तेजे वचून मागताय कित्याक आख्खो दीस आनी रातभर तेजो उगडास कोताय. एश कोन्न न्हू आमी तेजे वचून मागताय आमगे भितरले आख्खो पोकोड जाता तेका भरताय तेका शिमीट मान कोताय पोकोड जाताय. आता एक मनीस न्हू आतां एक मनीस दुसरे आतां तेगे का मिस्टेक आसून पासून तो तेका सॉरी म्हणटा न्हू जाल्यार तेका शाण म्हणटाय. आनी जेन्ना तुगे मिस्टेक पासून ना आनी तरी पूण तेका सॉरी म्हणटा न्हू तेका गो म्हणटाय. सारकें ना न्हू सारकें आम दिसता की आमकां कितलो काय मिस्टेक केल्या आमकां लागना पूण दुसऱ्यान आमकां सॉरी म्हणूं जाय. आतां एक पास्टर आसता तो एक अशें करून वाटेन चलत वयतालो तेका एक इचून स्कॉर्पियन तेका एक अशें करून बुडोवप तो चयलो तो का थंय रावलो आनी ते स्कॉर्पियना ताणें भायर काडपा तेका सालवार करून पूण तोच स्कॉर्पियन तेका घास मारता हें कोता म्हळ्यार तो तरी पूण तेका हें कोना तो सुणा तेका चार पांच पाट तरी पूण तेका काडा तो भायर. आतां तो सायडी आनी एकलो येता मनीस आतां ते म्हणटा तूं आनी कितें काय म्हणटा कितू बट तो तुका काय घास मारता तें कितें हें कोता म्हणटा तो म्हणटा आपणाक नेचर बोक्षिपाचो आमी देवाची मनशां आमी बोक्षिपा जाय. लोकांक कितले काय हें केल्या हेजे आमकां आमगे कॅरेक्टर कळटा आम केसोदी लोकांक आमगे कॅरेक्टर चोवपा जाय तेजेर तेणी चेंज जावपा आनी आमी बी चेंज जावपा जाय. कित्याक म्हणटाय न्हू इफ wealth is gone nothing is gone, if health is gone something is gone, but if character is gone everything is gone. मनशा आमकां लोक पयशे म्हणचोय आमी आतां चेंज बिलिवर जाले आमी दुसऱ्यान चोवपा जाय हे की आमकां पयशे म्हण न्हू पूण आमी हालती आनी हेणें एश को मोगाळ म्हणलें तेच जालं पुरो आनी जालं ना टेस्ट ना म्हळ्यार आतां हांव गेलते वर्सा ते एक जालें पासून म्हाका जायत राग येतालो आनी हांव झगडटालो बी पूण आतां हे तीन म्हयन्या भितर तेवूय बी चेंज जाला हांवूय बी चेंज जाला आनी इवूय बी चेंज जाल्या सगळीं आतां
येन पासून हांवें ताका म्हळें 3 म्हयन्या म्हाका ती चर्ची बी आखी चेंजीस जाता आनी तांकां वचोन म्हाका उर्बा येता की हांवूय बी चेंज जावपाक आतां म्हाका वर्ड पासून दिवपा म्हाका सांगलेलें म्हळ्यार हांवें ताका सांगलेलें की हांव वयता म्हणून थिंगा बॉम्बे वयता मागीर दुसऱ्या दिसा चिंतिल्लें वोकां सोडपा ना काय म्हणून आनी हांव कितले दीस थिंगा काय रावतो काय म्हणून ताका लागून म्हळ्यार आतां दिता आनी सोडटा आनी उमेद हांवें शिकवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केल्लो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतांत नवो करार. तांतलें पियेतात तितले पावटी त्या म्हज्या उगडासाक करात. कित्याक हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितले पावटी सोमी ये पर्यंत ताचें मरण तुमी पुरगट करतात. आर्गां तुका जेजू, हेच्या दिसाक तुका हांव आर्गां दिता दोनी दिन वाचता तुका. तूं म्हजो देव दोनी म्हजो असणार म्हण आनी सगलो म्हजो देवूच तूं आनीक तुका दोनी आनी सर्वंडार म्हण हांवें मानून घेयला जेजू. तूं तुजें रगत वारयलें जेजू, तुवें तुजी कूड मोडली जेजू त्या कुर्साचेर म्हज्या मोगाक लागून. तूं मेलो जेजू आनी तुका निकी पिलो जेजू. तिसऱ्या दिसाक तूं मनाकलो पुनः जिवन जालो आनी म्हाका सासणाचें तुवें जिवीत दिलें जेजू. तुवें सांगलां हांव वाट आनी सत आनी जिवीत म्हूण आनी हें जिवीत म्हाका सासणाचें तुवें फोव केलें. जेजू तुका कांटे घालून जेजू तुज्या कांट्यांचें रगतूय देंवलें जेजू तुज्या सगळ्या आख्खे कुडीचेर. म्हज्या सगळ्या तुज्या गायांनी जेजू म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. तुज्या गायांनी जेजू म्हज्या गाया बरें जाल्या. जेजू हांव तुका दिन आसता, तुका आर्गां दिता, तुका मोहिमा दिता. थँक्यू जेजू, थँक्यू जेजू. हालेलुया. As we take part in this, let us remember that it is finished. जेजून म्हणलां की सगळें सोंपाडलें आनी जेजूच्या रोगतान म्हाका पेखवणी मेवल्या. जेजूच्या रोगतान म्हाका शांती मेवल्या. म्हाका गोठाय तुज्या रोगतान मेवल्या. तुझ्या रोगतान म्हाका जिवीत मेवला. जेजू तुझ्या रोगतान म्हाका शांती मेवल्या. जेजू तुझ्या म्हाका गोठाय मेवल्या. जेजू तुज्या रोगतान देंवचार पडोंक बेता. जेजू तुजें रगत boxone patkacie. Jezu tudzie rogot żywit zaznacie. Jezu
Jesu तुझे रोगो Pecado es morte Jesu तुझे रोगो Bolidan babache Jesu तुझे रोगो Boxone patkache Jesu तुझे रोगो जीवित zaznaczy Jezu तुझे रोगो Pecado es morte Jezu तुझे रोगो Bolidan babache Bolidan babache Bolidan babache Praise the Lord. भावार्थाची उच्चारणी आम्ही उच्चारूया. सगळ्यान भावार्थान आणि काळजाचे खोलायेंतान आम्ही व्हडल्या ताड्यान आमची भावार्थाची उच्चारणी आम्ही करूया. सगळीं म्हज्या बरोबर म्हणात. म्हज्या भितर देवाचें जिवीत आसा. क्रिस्ता भितर म्हजें जिवीत लिपलोलें आसा. देखून दुयेंसाक म्हजे भितर सुवात ना. हांव ह्या संवसाराचो न्हय. म्हजे भितर आसा तो ह्या संवसारांत आसा ताचे वोन व्हरतो. हांव जैता भितर जियेतां. हांव देवीक भलायकेन आनी गोठायेन आसा. अस्कोतायेक म्हजे भितर सुवात ना. जेजूक मेलोल्यांतलो जिवंत केला. तोच आत्मो म्हजे भितर जियेता. देखून दुयेंसाक म्हजेर अधिकार ना. म्हजें जिवीत विस्मितांनी भरलां. कित्याक देवाचें जिवीत म्हजे भितर आसा. म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर. देखून म्हाका बरी भलायकी आसा. सदांकाल हांव देवीक भलायकेन आसा. हांव सर्गीचो. हांव क्रिस्ता बरोबर स्वर्गार बसून आसा. अधिकार, पदवी आनी जैत म्हजेंच. खंयचेंच हातयार म्हजेर आड तयार केलां तें सुडफोट जावचें ना. कित्याक देवाचें उतर म्हजे कुडीन रिगलां. म्हजे भितर जियेता म्हजो पेकयणार. दुयेंसाक म्हजे भितर जागो ना. जेजून आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं दुयेंसाचो नाश केला. हांव सगळ्या दुयेंसाक नाकारता. म्हजे एक एक कुडीचो सांदो बरे भाशेन काम करता. म्हजे भितर सगळें सारकें आसा. म्हजो भावार्थ म्हाका जैतान व्हरता. संवसाराचेर हांवें जैत व्हेलां. म्हजो भावार्थ काम करता आनी व्हडत्यो मिलाग्र्यो हांव पळयतां. जैत म्हजेंच, भलायकी म्हजीच. येस म्हजोच. जेजू क्रिस्ता भितर
हांव जैतिवंत जेजूच्या नांवान आमेन. Abba Father, I lift up to you all the sick people. Have mercy on them, Abba Father, and bring to their knowledge that Jesus, your beloved Son, died on the cross, took all their sicknesses, their infirmities, their weaknesses, their infection upon his body and finished them on the cross 2000 years ago. 1 Peter 2:24 says, by the stripes of Jesus you were healed. If we confess spiritually the word of God, then the body will come in line with the word of God and healing will be manifested in your body. Even if you don't feel anything, still go on confessing God's word and take authority over your sicknesses, your diseases. In the name of Jesus only. Say, my body is the temple of the Holy Spirit, redeemed, cleansed, sanctified by the blood of Jesus. Therefore, sickness, you have no power over me and no place in me. Satan, you have no power over me and no place in me. Only Jesus has place in my body. He is my only Lord and personal Savior. I believe that the same Spirit that raised Jesus from the dead dwells in me. Therefore, I stretch forth my hand towards all the sick people, and I believe that God's power will flow through my palms upon you. In the name of Jesus, I uproot every sickness from your body. Every evil power be cut off in the name of Jesus. Thank you, Jesus, for your power, Lord Jesus. Your power is super power, Lord Jesus. And every other powers are powerless powers, Lord Jesus. Father, I thank you for leading me in this prayer with your Holy Spirit. I can do nothing of my own. I make all this prayer, Abba Father, in the holy name of your beloved Son Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the God. ह्या विका कुणाल बर्थडे आणि एनिवर्सरी आसा तेमकां लागून मागणी करया. येस लॉर्ड, थँक यू जीजस. देवा तुका आर्गा, सोम्या तुका आर्गा. हय बाप्पा, ह्या विका कितलो लोकांक बर्थडे आसा तेमकां सगळ्यांक वयर काडटा स्वर्गी बाप्पा. येस बाप्पा, एक एक मनशा बाप्पा हील कर स्वर्गी बाप्पा. तुझी घरात बाप्पा तेमकां वाट कर स्वर्गी बाप्पा. तेमची दीस बाप्पा बरे भशेन येवपाची वाट कर स्वर्गी बाप्पा. तशेंच लग्नात वर्स कुणाल आसा तेमकां बाप्पा सगळ्या बाप्पा तेमची एक एक दीस बाप्पा घोव बायला भितर एक वाट जावं, मोगान आसूं स्वर्गी बाप्पा. थँक यू जीजस, थँक यू लॉर्ड बाप्पा. ह्या टायमार एक एक मनशा बाप्पा तूं अजून तेमकां हात लाय स्वर्गी बाप्पा. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीजस. मागता हेळे स्वर्गाच्या बाप्पाच्या पुत्रा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या न्हू, आयज आमी देवाच्या उतरान थोडी उदाहरण घेवया. कशे भाशेन आमी देवाचेर विस्वासान आनी भावार्थान रावप तें आनी जेजूक मोहिमा दिवपाक ताका मोहिमा जोडून घेवप. तर आमी देवाच्या उतरान पळयता जेन्ना लाजार बरो नासलो तेन्ना मारिया आनी मार्ताक जेजूक संदेश धाडटा की तो पिडेंत आसा म्हणून. आनी जेजू आपल्या शिसान कितें सांगता तो आमी पळोवया. जॉन 11 verse 4 जेजू सांगता. ही खबर आयकून जेजून म्हणलें, हे पिडेन तो मरचो ना,
ती देवाचे मोहिमे खातीर आयल्या. तिचे वरवीं देवाच्या पुताकूय मोहिमा मेळटली. जेजू सांगता की लाजार मोडचो ना, ते पिडेन तो मोडचो ना, पूण तातूंतल्यान देवाच्या पुताक मोहिमा मेळटली म्हणटा. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की लाजार मेलो. 4 दिसां उपरांत जेजू थंय पावता आनी ते घरान सारकें दूख आसता, रोडणें आसता. आनी मारिया आनी मार्ता खूब दुख्खी जालीं आसता. तांणी बोरमासो सोडून कसो दिलो की जेजू मेलो आतां 4 दीस जाले आनी तांची परिस्थिती सारकी एक मेलोलीशी आसता. आनी 4 दीस म्हणल्यार लाजाराक मरोन वास मारतालो आनी तांणी सारकी ही आतां म्हणजे एक भाशेन ती सारकी दुखी जाली आनी ती जाणा आसली की आपलो भाव मेलो पोत्तून तो तांकां मेवचो ना. हे भाशेन ती सारकी दुकान आसली. पूण जेजून थंय शिसांक सांगलेलें की हे पिडेन तो मरचो ना, पूण देवाच्या पुताक तातूंतल्यान मोहिमा मेवतली म्हूण. आनी जेजू सगळें जाणा आसलो कशी आपल्याक मोहिमा जोडून घेवंक जाय आसली ती. सो जेजून लाजारसाक जिवून केलो. आमी पळयता पवित्र पुस्तकान आमकां मेवता की 4 दिसां उपरांत जेजू येता, पोंडाशीं येता आनी लाजारसाक भायर सर म्हूण उलो मारता. आनी लाजारस जिवोच भायर येता, तो जिवंत जाता आनी तो भायर येता. जेन्ना मार्ता आनी मारियाची परिस्थिती इतली मेलोली आसली, तांणी हें एक भाशेन चिंतूंक देखून नासलें की लाजार पोत्तून जिवो जातलो म्हणून. आयज मोगाच्यानो ह्या संवसारान असलीच परिस्थिती आसा. ह्या संवसाराक परिस्थिती आसा ती पळयल्यार एक मेलोली परिस्थिती दिसता. वेता थंय दुखाची खबर, रोडणी मरणाची खबर, वेता थंय एक काळीज रोडटा आयकोन आमची की ह्या संवसारार सगल्याक एक मेलोली परिस्थिती जाल्या. कोणाच्यान कांय करूंक जायना, कोणाकूच एक बरी करूंक जायना, फकत बरो करतलो एकलोच जेजू आसा. तेच भाशेन आयज आमी जेन्ना आमी मागता तेन्ना आमी भावार्थान आनी विस्वासान मागता की ही परिस्थिती जेजू कबार करतलो म्हूण, ही परिस्थितींतल्यान आमकां भायर काडटलो म्हूण. पूण जेन्ना लाजार मेलो तेन्ना जेजू 4 दिसांनी थंय गेलो. जेजूक जाय जाल्लें जाल्यार जेजून आसा थंयच रावन लाजाराक बरो करूंक जातालो. पूण जेजून तें करूंक ना, कित्याक तितूंतल्यान देवाच्या पुताक मोहिमा मेळोंक जाय आसली. आनी आयज आमची परिस्थिती तसलीच आसा. आयज आमी सगळीं भावार्थी एकठांय जावन मागता, पूण आमकां हें बेगीन जाल्लें जाय आसता. आमकां हें बेगीन बेगीन सगळें संवसारा वयली ही परिस्थिती सारकी बरी जाल्ली जाय. पूण मोगाच्यानो आमकां गमोन येता ह्या संवसाराक जेजू सुटका दितलो आमी जाणा, पूण ताच्या वेळा प्रमाणें, ताच्या उतरा प्रमाणें तें सगळें जातलें. आयज हो संवसाराक जितलो सगळ्याक कोरोना व्हायरस शिपडोक येता, तितूंतल्यान देव सगळ्या संवसाराक भायर काडटलो आनी तितूंतल्यान फकत भायरूच काडटलो न्हू, पूण जेजूक मोहिमा मेळटली. तर आमी थांबोन आसतना फकत एकल्याच देवा लागीं आमी मागता तें विस्वासान आनी भावार्थान मागचें. आनी आमी जाणा हे परिस्थितींतल्यान जेन्ना तो आमकां भायर काडटलो तेन्ना संवसारार सगळें नवें जातलें. तो नवें करूंक येता, कितेंय तर आमचो देव नवें करूंक येता म्हूण आमी जाणा. आनी पयलें आमकां पवित्र पुस्तकान मेवता की एक भांगर उज्यान घालूनच ताची आमकां तपासणी करूंक मेवता. तेच भाशेन हे वेळार आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता.
आमचो भावार्थ हालो ना जावच्याक आमी एक भांगर उज्यान घालून ती कोडून पळय ताची तपासणी जाता ते भाशेन भावार्थाची तपासणी जाता आनी आमी जाणा जरूर आमचो जेजू नवें करूंक येता आनी ताणें तें नवें केलें म्हणून आमी सत मानता थँक्यू लॉर्ड जीसस